नमस्कार, हांव शुभलक्ष्मी उलयतां। आनी ह्यो आसा पळय पेडी, हांवें उजर आयल्या आनी दवरल्या पळय, मोठ्यो आसल्यो त्यो पळय। आनी हेका मीठ लायलां आनी दवरला पळय सॉल्ट। आतां हे धुता आनी हाची न्ही आमी बऱ्या पैकी आमट तिखट कशें करता रुचीक सारके ते तुमकां दाखयता। ताका लागून साहित्य कितें जाय? हाफ कोकोनट म्हणजे इल्लीशीच सोय घेवप पळय, इतलीच आहा ही सोय पळय, अशी दोनदा घेत जाता तितली। आणि हे आसा सुकी कोथंबीर, हळद, हो ओनियन, ही आमटाण घेतल्या। आणि हो आसा लाल तिखट म्हणजे मिरचेचो पावडर। आता कितें करूया, हे सगळे आसा पळय तितले हांव मिक्सरार वाटून घेता। हे पळय वाटण हांवें आतां वाटले आणि ते न्ही हे पळय अशे बारीक जावपाक जाय, बरे स्मूथ सारके। हे पळय आतां न्ही हेका खतखतो आयलो पळय। आतां कितें करुया, हे नुस्तें हांवें धुला ते घालुया भितर। आनी उदक भितर कमीच घातला। एक हिरवी मिरची घालता, तुमकां एक्स्ट्रा जाय जर एक्स्ट्रा घातल्यार जाता, मसालो मातसो तिखट म्हणून हांवें अशीच घातले। आतां हे शिजुनी आनी तेल बीन घालूंक ना, अशी सिंपल सादी रेसिपी, पण न्ही बेश्टे हुमणानूच जेवपाचे, इतले बरे हुमण जाता। हे पळया आतां एका बरो नुस्त्याका खतखतो आयलो न्ही, आता कितें करुया मीठ घालुया आनी हेका अशे दोना हातांनी धरून हालोवपाचे आनी अशेंच दवरपाचे, बरें लागता टेस्टीक सारके हुमण। हे पळया एका मिनटां हांवें आतां हे धापून दवरले आनी बारीक गॅस केलो। आतां जाले इतलेच पुरो, कित्याक जाणा हे मागीर उदक भितरले आटले की ना सुकतले। आतां हे जाले रेडी टू सर्व। आतां ह्या हुमणाची तुमकां एक ट्रीक सांगता। आतां हे हांवें सकयल दवरले न्हू हे पळय वोट्यार, तेन्ना अशें उकतेंच दवरपाचें, आपूण मात फुड्यान रावूंक जाय, ओपन दवरून ते आपूण म्हणजे उकतें दवरून ते भायर बीन वचूंक जायना। आनी आतां हाची अशी हवा आसता पळय, पळय हवा येता पळय वाफ, ती न्ही वाफ आतां गेली की ना मागीर ताचेच धाकणें घालून धापपाचें। अशें केलें की ना नुस्तें भितर घातलेलें आसता पळय तें मोडना आनी भितर सारके काटे काटे कशे जायना, तशें उरता सारके। आतां तुमी म्हजो हो व्हिडियो पळयता आनी ताका लागून हांव तुमकां मनापासून सांगता थँक्यू आनी तुमचें देव बरें करूं। त्याच बरोबर म्हाका तुमी लायक करा, शेयर करा, सबस्क्रायब करा आनी अशेंच हुमण तुमी हे पळय आंबट टीक सारके करून खाया रुचीक। आतां हे पळय हाजे वाफ हे पळय आसा ती गेली गेली न्ही, आतां आमी धापुया। जाले रेडी टू सर्व।